हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करूया वेल्ल्यांचे हुमण। हे नुस्तें आतां आमकां बरें स्वच्छ धुवन क्लीन करून ताका थोडेशें मीठ लावून एक 10-15 मिनटां मॅरिनेट करपाक दवरया। आनी आतां सायडीन साहित्य पळोवया। ही आसा सोय, आमसाण, हळदीचो पिठो, मिरसांग आनी कांदो। आता हे सगळे मिक्सराच्या आयदनान काडुया आनी तातूंत थोडेशें कोथमीर घालुया आमी सुकी, आनी थोडें उदक घालून हे वांटून घेवया। हे आतां वांटून जालें। आता एका सायडीन गॅस पेटोवन आयदन दवरून तातूंत तेल घालुया। तेल जशें तापलें की तातूंत बारीक कट केल्लो कांदो घालपाचो। कांदो आतां बरो परतून घेवया। कांदो भाजलो की हे वाटिल्लें वांटण घालपाचें। तातूंत थोडेशें उदक घालपाचें आनी हे आतां बरें मिक्स करून घेवया। आतां ही मिरसांग घालता, थोडेशें चवी प्रमाणे मीठ। आतां हुमणाक बरो खतखतो येयलो की हे नुस्त्याक बरें धुवन घालपाचें। हे चड वगत शिजोवपाची गरज ना, की मोव नुस्तें न्हू एकदम। ते बरें मिक्स जालें। हे आतां हळदीचें पान घालता आनी 2 सोलां घालता। आतां हे आमचें हुमण रेडी जालें। तुमकां समज हो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा आनी देव बरें करूं।